केलेली आसा ग्रुपाक ह्या जाग्याचेर हाडपा खातीर आनी खूब मेहनत केल्या आरती बसोवपा खातीर, स्वताच्या आरती बरयल्याय बीन आनी बसयल्याय बीन. फक्त देवा कडेन मागता तुमकां सगळ्यांक आमच्या आरती आवडटले आनी तुमचो आशिर्वाद आमचेर असोच दवरात. आमचे कडेन तेन्ना असो बॅकअप असो नाशिल्लो, पूण तरी आमी मातशे तेन्ना भुरगे शिकपाची एज म्हणून हळू आमी दुसऱ्या ग्रुपाच्यो आरत्यो घेवन आमी कॉम्पिटिशनाक वचपाक लागले. गोंयच्या 12 तालुक्यांनी आमी कॉम्पिटिशनां अटेंड केली. आमकां लेटूय जातालो, तसो तापसाणी पडटाली घरा कडेन, ते म्हणून वेगळी गोश्ट. पूण आमकां आमचो कॉन्फिडन्स खूब बरो आशिल्लो तेन्ना. आमी वेगळ्या वेगळ्या जाग्याचेर प्रायजा खातीर म्हणून तरी पूण शिकपाक मेळटले. आमकां एक आमचो ग्रूप एक नवो तयार करूंक मेळटलो म्हणून आमी वेगळ्या वेगळ्या जाग्याचेर कॉम्पिटिशनाक वताले, आमंत्रणां घेतली. पूण मदीं खबर ना कितें जालें की पोरूं आसा आमचे काही मेंबर्स ग्रुप सोडून गेले आनी ग्रुप आमचो मातसो डळमळीत जालो. तर तेन्ना आमचे जे कोर मेंबर्स आशिल्ले म्हणजे वरद, हांव, अथर्व, आर्यन, मागीर सोनू, ओंकार, साई आनी संयम, यश, आमी मेळून आमी एक मिटींग घेतली बाबा कितें करया, ग्रुप चलतलो कितें करया. पूण तरी आमचो कॉन्फिडन्स एका मनशा खातीर देवपाक दिलो ना, म्हणजे वरद. वरद आमच्या मदीं सगळ्यात ल्हान पूण तरी सुद्दां आमच्या भितर सगळ्यात व्हडलो आशिल्ल्या भशेन ताणें आमचो कॉन्फिडन्स इल्लोय देवपाक दिलो ना. तशेंच सांगपाक हळू चल हळू आमी बसले कॉम्पिटिशनाक बसून परफॉर्मन्स घेतले हळू. पूण मागीर वरदा खातीर आमच्या ग्रुपान एंट्री जाली आमच्या गुरुची, म्हणजे निलेश शिरोडकार तांची. ताच्या मागीर आमकां एक असो बूस्ट मेळ्ळो ग्रुपाक की आमी केन्ना चिंतू सुद्दां नाशिल्ले की बाबा आमी आमच्यो स्वताच्यो आरती बरयतले, कंपोज करतले. आमकां पयलीं आमच्या तकलेर व्हडले संकट येताले, बाबा मोड घालूंक जाय, कशें करतले, कॉम्पिटिशन खूब हाय आसा. पूण आमच्या गुरुच्या पाठिंब्या खातीर आज आमचे कडेन आमच्यो स्वता बरयल्ल्यो अश्यो 3 आरती आनी एक गजल आसा. आमी स्वता कंपोज केल्ली, आमी स्वता चाल लायिल्ली, सुखकर्ता आनी घालिल्ली उठाना अशी आसा. आमी दामोदराची, गणपतीची आनी महालक्ष्मीची आनी कृष्णाचो गजल अशें आमी आमचे स्वताचे अशें कॉम्पोजिशन आमी करपाक पावले. चलोवपाचो काय ना, प्रॅक्टिसेक येवपाक फाटीं फुडें जातले सगळे. पूण खबर ना कशें कितें जालें, देवाचो आशिर्वादूच म्हणपाचो की आमी हळू मुखार चलत रावले. आमी अच्युतान सांगला ते भशेन आमी दामोदराची आरती बरयल्ली आसा, महालक्ष्मीची आरती, गणपतीची आरती, कृष्णाचो गजल आनी सुखकर्ताक आनी घालिल्लो लोटांगणा हेका आमी स्वताची चाल लायिल्ली आसा. आनी 3 आरती आनी गजल हांवें स्वता बरयल्ली आसा आनी रचलेली आसा. आनी तेका पॉलिश करून जी चाल आमची जी हांवें बेजीक चाल लायली तेका पॉलिश करून ती खऱ्या रंगार हाडपी मनीस म्हणटा तो अच्युत आनी वरद. सो तांकां कळकळटी वचून इतली मेहनत घेतल्या दोगांयनी, सामकी तकली फोडल्या म्हणटा तशी म्हजे बरोबर. आनी तेका लागून म्हाका दिसता आयज आमी हे फंक्शन घडोवन हाडटा. एक्चुअली इतलो ग्रँड फंक्शन आमचे घडोवपाचो आमचे तकलेनूच नाशिल्लो विचार. हो मेन फंक्शन इतलो घडोवन येता तो आमचे दामोदर शिरोडकर हेंच्या पाठिंब्या लागून आमी योगदान चलयले. सो तांकां देव बरें म्हणटा. आनी एक मनान आशिल्लें की आमी जें कितें बसयलां, जे भुरगे इतले रातभर प्रॅक्टीस करता, फाटले 4 म्हयने आमी 3 वरां सारकी फोडल्या, रातचे 11 बसून 12 बसून बसतले प्रॅक्टिसेक. इतलेच विचार आशिल्ले की ह्या भुरग्यांचे खुबदां कितें जाता, आपलो भुरगो प्रॅक्टिसेक वता, कितें करता तें सगळें खबर आसता. पेरंट्सांक मातसो एक डावटूय आसता की मातसो हुस्कोय आसता की लेट जाता भुरग्यांक, कितें करता काय, कसली प्रॅक्टीस करता काय. हे फक्त तुमच्या मुखार दवरपाक लागून हे आयज फंक्शन घडयल्लें आसा आमी, की कारण आमी जे कितें रचलां, बरयलां आनी प्रॅक्टीस केल्या ती सगळ्यांचे आमच्या ग्रुपान जे भुरगे आसा त्यांचे सगळ्यांचे पेरंट्सां मुखार हें दवरचें. बूस्ट तांचो देवलो गावलो ना. आनी तांकां लागून हांव सगळ्यांत पयलीं तुमकां सगळ्यांक रिक्वेस्ट करता, सगळ्या पेरंट्सांनी तुमकां पयलीं ताळयो मारी घेवच्यो. कारण प्रत्येक पेरंट्सान आपल्या भुरग्यांक ह्या संगीताच्या प्रेमाक पडपाक तुमी तांकां सहमती जाले, पेरंट्स सहमती जाले. पण संगीत अशें एक क्षेत्र आहा ह्या संवसारांत ज्या मनशाक संगीताची लागवड लागता
अशें म्हटलें वता की मनीस एक मनशाक पिशें लागता थंय तशें संगीताचे एक फावटी पिशें लागत त्या पिशें केन्ना सुटना. सामके रावल्याक आपल्या भुरग्याचे परफॉर्मन्स पळोवपाक सामके इतले ते भुरगे कितें करता लेट कित्याक जाता सगळे रावता सगळ्यांनी चड टेन्शन घेवचें न्ही कित्याक हे बरे कामा खातीर ते वताले आनी हे अशें असल्या कामा खातीर वचप आनी संस्कृती खातीर तांणी पावल फुडें घेतलां तांकां आमचो सदांच पाठिंबो आसतलो. नमो दामोदरा घुमट आरती मंडल हे आज स्थापीत जाल्लें आसा आनी हांव तांकां मनाक काळजांतल्यान भरबी दिता. घुमट म्हणटा हें आमचें गोंयचें सामकें पयलींच्यान सामकें मेन ओरिजिनल संस्कृती सामकी घुमटांतल्यान येता आनी आतां चवथ लागीं येता तशी घुमटाचो आवाज आमकां सगळे कडेन आयकूं येता. आमी ल्हान आसतना पयलीं कुंकळ्ळेक वताले तेन्ना आजयेगेर तेन्ना आमकां थंय घुमटां ती पळोवपाक मेळटाली. हांगा तितले आमकां मेळना आशिल्ल्यो. आतां शहरांनी सगळे भुरग्यांनी वाड्यांनी ग्रूप करून ते आतां घरांनी वचून चवथीक बी आमकां असं आयकूंक येता आतां घुमट आरती. आनी आतां फुडें हे मंडल इतले भुरग्यांनी बरें प्रॅक्टीस करून आपले ओन हे बी बसयल्या म्हणटा. सो आमी आतां तांचे आयकून आतां तांकां फुडें तांणी कॉम्पिटिशनान पार्ट बी घेवन आमच्या मडगांवचें नांव बरें फुडें व्हरचें अशें हांव मागणी करता. थँक्यू. Subscribe and follow our YouTube and Facebook channel for more videos.